तुमकां सगळ्यांक पार्सेकर्स किचनान माई मोगाचो येवकार। आयज मम्मीन तिसऱ्याचे सुके केले। सगळ्यात पयलीं मम्मीन तिसरे बरे 2 फावटी धुले आनी कल्लावन घेतले। कल्लावन जाल्या उपरांत परत 3-4 फावटी धुवन घेतले। मागीर गॅसीचेर तोप दवरून तेल घातले। तेल तापले तशें कांदो बारीक चिरून घातलो। ताच्या बरोबर कांद्याची पात, 1 टमाट आनी आले लसुणाची पेस्ट घालून बरे धवळून घेतले। मागीर मम्मीन बटाट आनी कल्लायल्ले तिसरे घालून परत एकदा धवळ्ळे। ताच्या उपरांत 1 चमचो हळदीचो पावडर, 1 चमचो हिरवो मसालो, मातसो कलर येवपा खातीर कश्मीरी लाल मिर्च, कोथमीरचो पावडर घातलो आनी तिसऱ्यो बरे मिक्स करून घेतले। मम्मी कडल्यान सगळ्यांक आयची टीप हीच की कोथमीरचो पावडर घातलो जाल्यार तिसऱ्यो आनीक रुचीक लागता। मागीर तिसऱ्यांनी 1 चमचो मीठ आनी 2 वाटयो उदक घालून वयर धाकणें दवरून तिसऱ्यो 10 मिनटां शिजत दवरले। पोनाक लागूंक जायना म्हण मम्मीन धाकणें काडून मदीं मदीं 2-3 फावटी मिक्स करून घेतले। गॅस बंद केल्या उपरांत सोय आनी ओली कोथंबीर घालून बरे धवळ्ळे। आमचे तिसऱ्यांचे सुके रेडी। तुम्ही सुद्धा ही रेसिपी ट्राय करा, लाईक करा, शेअर करा आणि आमचं चॅनल सबस्क्राईब करा।